4 दिसांच्या विधानसभा अधिवेशनाखातीर युनायटेड अपोजिशन विषयवार स्ट्रॅटेजिक 7 विरोधी आमदारांची बसका सरकार पक्षाक काम करपाचे ना प्रायव्हेट मेंबर दीस ना विरोधक फुर्योज। कोविडाचे ल्हार नजरेमुखार दवरून आज मॉक ड्रिल कोविड दुयेंती हाताळपी सरकारी प्रायव्हेट हॉस्पिटलांची यंत्रणा सामग्री मनीसबळाचो डाटा सांज मेरेन केंद्राच्या पोर्टलार। सरकार टॅक्सी ॲपाचेर ठाम माफियांची दादागिरी चलची ना परमिटा रद्द 5 जानेरा आदी सगळे तयार प्रायव्हेट बसी घेऊन भौशीक ट्रान्सपोर्ट घालतले जाग्यार येरादारी मंत्री माविन हेडॉन। जमनी बळकावपाच्या केशीत काय ओरिजिनल डॉक्युमेंट मेळोवंक SIT मागता ओंकार पालयेकाराची पुलीस कस्टडी कोर्टान दिली एका दिसाची जेसी आज कोर्टा मुखार। पणजे पाट्यार एके मिनी बसीत कॉलेज विद्यार्थिनीचेर बलात्कार बस ड्रायव्हराक पणजे बायला पुलिशेन धरलो क्रिसमस सेलिब्रेशनाक दक्षिण गोंयच्यान आयिल्लो ग्रुप। जुवारी पूल भोवंक सेल्फींक उक्तो लोकांक उमेद पुलाचो फील घेवंक गोंयकार टुरिस्टांची गर्दी रिफ्रेशमेंट एंटरटेनमेंट नातला इयर एंड सेलिब्रेशनाक नवी सुवात। हायस्कुलात 15 वयर भुरगीं संस्कृत भाषा घेता जाल्यार कंत्रादार शिक्षक दिव येता दिवचले वाठादेव संस्कृत प्रबोधन वर्गाक गेल्ले कडेन मुख्यमंत्री उलयलो। न्यू इयर सेलिब्रेशन राती एका पयली आटोपते घेयात थिएटर हायस्कूल कॉलेजींनी मास्क वापरात कर्नाटकाची कोविड गायडलायन। अपहरणाच्या केशीत उत्तर प्रदेश पुलिसांक जाय आशिल्लो फरारी आरोपी अनिल शर्माक कोलवा धरलो कोलवा पुलिशेचो धरपाक आधार। अमेरिकेत कुडकुड्याचे ल्हार 34 सोंपले कितल्याशाच गावांनी शारांनी लायट ना एमर्जन्सी सेवा ठप्प। देशात कोविडाच्यो नव्यो 196 केशी ॲक्टिव्ह केशी 3500 सकयल गोंयांत 2 नव्यो केशी ॲक्टिव्ह केशी 17। सुप्रीम कोर्ट निर्णय घे मेरेन बेळगावी केंद्रशासित प्रदेश घोषित करात महाराष्ट्र कर्नाटक सीमावादाच्या फाटभुंयेर शिवसेना फुडारी उद्धव ठाकरे उलयलो। महाराष्ट्राची 1 इंच जमीन कर्नाटकाक दिवचे ना महाराष्ट्र कर्नाटक सीमावादाचेर उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस विधानसभेत उलयलो। अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण एम्सात ॲडमिट चेस्ट कंजेशन आणि डिहायड्रेशनाक लागून ॲडमिट। व्हिडिओकॉन कंपनीचो संस्थापक वेणुगोपाल धुताक CBIन धरलो ICICI बँकेचे 3000 कोटी रुपयांचे रीण फ्रॉडाच्या प्रकरणात कारवाय। बिहार महागठबंधन सरकाराक धपको लालू प्रसाद यादवाचेर CBIची वक्रदृष्टी रेल्वे प्रोजेक्ट केसीची फायल परत उक्ती। सर्बियात भारतीयांक आता विजा फ्री एंट्री ना सर्बिया सरकाराचो निर्णय नव्या वर्सासावन अंमलबजावणी आदी भारतीयांक विजा नासतना सर्बियात म्हयनोभर रावंक मेळटाले। सोमारा राती दिवचले कारीचो सेल्फ एक्सिडेंट ड्रायव्हराचो दोळो लागिल्ल्यांक तोल चुकलो आनी गाडी रस्त्या भायर वचून पडतली कोणाकूच दुखापत ना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्ली ध्यानचंद स्टेडियमार वीर बाल दिवस कार्यावळीत वाटेकार गुरु गोविंद सिंगाच्या भुरग्यांक ओपली आर्गां। मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते
262 पॉईंट वाढून सेन्सेक्स 60,828, निफ्टी 18,052 उक्ते.